नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. येत्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर कार्यावळी नेटान करून संघटन घटमूट करात असो सल्लो भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हांकां दिला. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी प्रदेश भाजप अध्यक्ष दामू नायक हांणी काल दिल्लीत राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांची भेट घेतली. भेटी उपरांत प्रदेश भाजप अध्यक्ष दामू नायक हांणी ही म्हायती दिली. संघटन घटमूट करपा सयत संघटनात्मक कार्याविशीं आमची चर्चा जाली. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच आपल्या कडल्यान तांणी पक्षा विशीं म्हायती जाणून घेतली अशें दामू नायक हांणी सांगलें. संघटना घटमूट करप हाच्या सयत कार्यकर्त्यां कडलो संपर्क वाडोवपा विशीं चर्चा जाल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ट्वीट करून दिल्या. भुवनेश्वर हांगा जाल्ल्या 61व्या फेमिना मिस इंडिया विश्व सुंदरी सर्तींत जैतिवंत जाल्ली गोंयची साध्वी सैल हिका काल दाबोळेच्या विमानतळाचेर गोंयच्या लोकां कडल्यान येवकार मेळ्ळो. काल दनपरां साध्वी विमानतळा वयल्यान भायर सरले उपरांत लोकांनी फुलांचे तुरे दिवन तिका येवकार दिलो. ह्या वेळार साध्वी सैल हिचे बापूय आनी कारवारचे आमदार सतीश सैल तशेंच वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हे हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना साध्वी सैल हांणी आपूण गोंयची धूव हे विशीं आपल्याक अभिमान आसा आनी ही सर्त आपूण जिखिल्ल्यान गोंयचें नांव आतां पुराय संवसारांत पावतलें हाचो आपल्याक चड अभिमान आसा अशें सांगलें. साध्वी सैल हिका येवकार दिवपा खातीर लोकांनी दाबोळी विमानतळा भायर गर्दी केल्ली. उपरांत मिरवणुकेन तिका वास्कोच्या दामोदर सालान व्हेलें. थंय तिणें देव दामोदराचो आशिर्वाद घेतलो. गोंय राज्य सहकारी धोरण 2026 कालच्यान चालीक लावपाची घोशणा केल्या. ह्या धोरणाक लागून राज्यांतल्या सहकारी क्षेत्राक बळगें मेळटलें अशें मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलां. सहकार क्षेत्र घटमूट करपा खातीर खात्यान GCCI आनी वेगवेगळ्या खात्यां कडेन समजिकायेची कबलात केल्या अशी म्हायती तांणी दिली. पयलेच खेपे गोंयांत सहकारी धोरण तयार जालां. तातूंत सहकारी क्षेत्रांतल्या कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण, संस्था खातीर अर्थीक मजत आनी तक्रार निवारण प्राधिकरणाची स्थापणूक अशी वेगवेगळी शिफारशी आसात अशी म्हायती सहकार धोरण समितीचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकर हांणी दिल्या. इतले मजगतीं गोंय सहकार खातें आनी गोंय भौशीक प्रशासन आनी ग्रामीण उदरगत संस्था, गोंय वाणिज्य आनी उद्देग मंडळ आनी गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळ हांचे मदीं सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांच्या हाजिरेन काल 3 कबलाती जाल्यो. पर्वरी एलिव्हेटेड कॉरिडोराचें काम मुजती पयलीं म्हळ्यार चवथी पयलींच पुराय जावन उक्तावण जातलें अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी सांगलां. चवथीक गणपतीक येवकार आनी विसर्जनूय ह्या नव्या एलिव्हेटेड मार्गावेल्यान जातलें अशें तांणी सांगलें. पर्वरी एलिव्हेटेड कॉरिडोराच्या हॉट मिक्सिंग कामाचें काल उक्तावण जालें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, साळगांवचे आमदार केदार नायक, कंत्राटदार आनी अभियंते हाजीर आशिल्ले. पर्वरे हो भाग पणजी आनी उत्तर गोंयांक जोडपी मुखेल महामार्ग आशिल्ल्यान हांगा सदांच येरादारीची कोयंडी जाता. पर्वरी जंक्शना वयल्यान वाडपी वाहनाच्या आंकड्याक लागून जावपी कोयंडी टाळपा खातीर हो एलिव्हेटेड कॉरिडोर उबारतात. कामाचे गुणवत्ते कडल्यान कसलेच तरेचे तडजोड करिनासतना वेळार काम पुराय करपा खातीर संबंदीत अधिकाऱ्यांक आनी कंत्राटदारांक सुचोवण्यो दिल्या. फोंडा बाजारपेठेंत सध्या रानफळांची आवक वाडल्या आनी काण्णां, जांबळांक ग्राहकां कडल्यान बरी मागणी आसा. बाजारपेठेंत फाटल्या कांय दिसां सावन निरफणस विकपाक मेळूं लागला आनी दुसरे उकडे तांदूळ, कोकम, सोल ह्या थळाव्या उत्पादनांक ग्राहकां कडल्यान व्हड प्रमाणांत मागणी वाडल्या. ग्रामीण वाठारांतल्यान व्हडल्या प्रमाणांत मानकुराद आंबो बाजारांत दाखल जाल्ल्यान दराक उणाव जाला. तशेंच काणकोण खोला मिरसांग बाजारांत दाखल जाल्या आनी हाचे भायर मिरसांगो विकपाक उपलब्ध आसा. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गावरीत तात्पुरत्या कराराचेर एम्पॅनलमेंट खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयला. अर्ज करपाक निमणी तारीख 17 मे आसा. गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ल्या गोवा प्रिमियर डिव्हिजन 1 डे लीग हाचे उपांत्य फेरयेन जिनो SCन MCCक सुपर ओव्हरीन हारयलें. वेधशायेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34 ते 35 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 अंश सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.